chapter 8 verse 35. देवाच्या मुखात वेगळं करू शकता. देवाच्या मुखात वेगळं करू शकता. तुझ्या जीविताचे जर जाऊन असा तुझ्या जीविताचे जर जाऊन जेजू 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 शांतर मारी लॉर्ड सगळ्या पावर जेजू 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 तुझ्या आत्म्यांवर तुझ्या आत्म्यांवर तुझ्या आत्म्यांवर तुझ्या भुरग्यांक समर्पित कर. तुझ्या कुटुंबाची समस्या समर्पित कर. त्यांच्या समस्या घेऊन संगत म्हणावला. हालेलुया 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 समस्या तर ನಮ್ಮ ನಿವಾರ समस्या तुझी कृपा वळून येऊ दे जेजू. तुझे सगळ्यात वळून दे जेजू. आशीर्वाद उत्तम आशीर्वाद घेऊन तू तुझ्या भुरग्यांक मेळो काय लाय जेजू. हालेलुया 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 चड वेळ गरमे बसोंक जायना ते कित्याक आंगान खरजोणी इवन दडका पडल्या बरी जाताले. इवन वताची एलर्जी असली. इवन येदो मनशां बसले तो कांयच प्रॉब्लेम ना. एकदम कूल रितीर वचता. कोणाक हात वयर टेस्टमेंट दिया कितल्या लोकांक. इवन येदो मनशां बसले आंगान खरजोणी ना. इवन कूल आसा. इवन तुका दडका पडोंक ना कांय ना. कितल्या नीट हात वयर बरोबर नीट हात वयर 1 2 3 3 4 5 6 7 हालेलुया. तळे पेटून जेजूक आमी अर्घा दिवे. हालेलुया हालेलुया. तुका नावार्ता येसम्या वडवीक तुजी गाता. तुझे नाव आकणता तुजो मोगनी आळता. तुका हसीता ये धनिया. तुका नावार्ता येसम्या वडवीक तुजी गाता. येसुम्या वडवीक तुजी गाता. तुका नावार्ता वडवीक तुजी गाता. तुझे नाव आखणता तुजो मोगनी आळता. तुका हसीता ये धनिया. तुझे नाव आखणता तुजो मोगनी आळता. तुका हसीता ये धनिया. तुका नावार्ता ये सोम्या वडवीक तुजी गाता. सांगाता तुका नावार्ता
सोबी संसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटयलोय. सोबी संसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटयलोय. विविध रचनामदलो मनशाक उबारलोय, तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय. विविध रचनामदलो मनशाक उबारलोय, तुज्या सारक्यान रुपीत केलोय. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. तुझे नांव वाकणता, तुजो मोगणी आळता, तुका हसीता येतल्या. तुझे नांव वाकणता, तुजो मोगणी आळता, तुका हसीता येतल्या. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. जीवित तुवें दिले, मोगाळ कोटां फावो केले. म्हाका जीवित मोगाळ कोटां फावो केले. म्हाका जीवित तुवें दिले, मोगाळ कोटां फावो केले. सांगाता. म्हाका जीवित तुवें दिले, मोगाळ कोटां फावो केले. क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनन दिवन वागयले, जीवन पावन केले. क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनन दिवन वागयले, जीवन पावन केले. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. तुझे नांव वाकणता, तुजो मोगणी आळता, तुका हसीता येतल्या. तुझे नांव वाकणता, तुजो मोगणी आळता, तुका हसीता येतल्या. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. हल्लेलुया, हल्लेलुया, हल्लेलु हल्लेलुया, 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 हल्लेलु हल्लेलुया, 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 हल्लेलु हल्लेलुया, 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 हल्लेलु हल्लेलुया. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. तुका नावार्ता येसुम्या, वडवीक तुजी गाता. वडवीक तुजी गाता. आणखी या कीर्तन 117 म्हणता, हालेलुया, समेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा. कोणाक सांगता? समेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा.
समेस्त पर जाणो ताची महिमा गया. समेस्त पर जाणो पहिले सांगता राष्ट्रांक, त्या उपरांत सांगता राष्ट्रांत असलेल्या परजांक उद्देशून सांगता समेस्त पर जाणो ताची महिमा गया. कित्याक आमचे थंय तसो मोग वर्त ताचे विश्वासपण तगता ससनाच्या ससनाक. आमचे थंय तसो मोग व्हरतो ताचे विश्वासपण तगता ससनाच्या ससनाक. सांगता म्हणे हांगे आमी एक पावटी आतो बारया. हालेलुया. समेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा. समेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा. समेस्त परजानो ताची महिमा गया. समेस्त परजानो ताची महिमा गया. कित्याक आमचे थंय तसो मोग व्हरतो. कित्याक ताचे थंय आमचो मोग तसो मोग व्हरतो ताचे विश्वासीपण तगता ससनाच्या ससनाक. हालेलुया. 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 त्याच देवाक आमी परत आनी एक गीत गावया आनी आमी ताची स्तुती गावया. देवा तुजी स्तुती करता. देवा तुजो मोग करता. केदोळ पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत. हालेलुया. हालेलुया. देवा तुजी स्तुती करता. देवा तुजो मोग करता. देवा तुजी स्तुती करता. देवा तुजो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत. सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्यंत. सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्यंत. देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. वडा तळ्यात. देवा तुझी देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत. सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्यंत. सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्यंत. देवा तुजी स्तुती करता. देवा तुजो मोग करता. देवा तुजी स्तुती करता. देवा तुजो मोग करता. शब्दान स्तुती करता. सगळ्या सत्तेन हांव गायता. सांगता दैविक दैविक शब्दान स्तुती करता. सगळ्या सत्तेन हांव
म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रसांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रसांत पावता पर्यंत जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव हास नाचता जोबा बरी हांव म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रसांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रसांत पावता पर्यंत देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रसांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रसांत पावता पर्यंत सोमिया तुज्या रसांत पावता पर्यंत सोमिया तुज्या रसांत पावता पर्यंत बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता मरिये बरी हांव मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता मरिये बरी हांव म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रसांत पावता पर्यंत म्हजो जीव तुज्या रसांत पावता पर्यंत देवा तुजी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुजी स्तुती करता तुजो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रसांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या रसांत पावता पर्यंत सोमिया तुज्या रसांत पावता पर्यंत सोमिया तुज्या रसांत पावता पर्यंत हालेलुया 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 ताची सकत आमी अनुभव करी आमच्या मोगाची ताची कृपा आमी अनुभव करपण्या घरा येता ताची
कर जेजू तुझी काकूत मुझे देवई जेजू या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू तुझ्या भगवंत रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू वाईट तो निवार जेजू सम्या तुझ्या रक्तान नितळ कर सगळ्या बंधन म्हाका सुटकाला पळय जेजू हालेलुया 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 उभारे तरी हाताने बड़ा तळा सुजया सम्या हालेलुया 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 शांतरी रते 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 मेका टुकडा मारिया टुकडा मेका टुकडा मारिया टुकडा सगळे सवयीचे सगळे आपलं सोडणं सुद्धा बळा सगळे सवयीची पदवी आपलं सोडणं सुद्धा बळा प्रत्येक पडतो पडतो देवसरा आज गल्ले जाळ सगळे फिजर असते सरकीचे सगळं जाणकाची वळवून देवळा सरकीचे दैवी सगळं वळवून देवळा जगचे सगळं समेचे गरपा वळवून देवळा शांतर श्रेया प्रिया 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 रते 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 मेका टुकडा मारिया टुकडा मेका टुकडा मारिया टुकडा रते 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 शांतर और सदा पावर जेजू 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 बोला बड़ा जेजू चलो और बहुत रे मुझे ये कापुड़ा जेजू कापुड़ा कापुड़ा जेजू कापुड़ा ये कापुड़ा जेजू जेजू जामोली रमेश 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 इकडे आमचा हात आमच्या उक्त धोरी दोळे आमच्या संपूर्ण धावया जेजू म्हाका आनी तुका आपोवन आसा उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 68:18 तुझे सगळे हार बार त्या देवाच्या सोड तो सगळं तुमचे हसके हुसके घेतलो तुमचे कश्ट तुमचे उणेपण तुमचे हसकत काय पयस करतलो तुझ्या दोळांतली दुकां तो पुसून काडटलो ह्या वेळा सगळं तुझे उणेपण येदळ पयशे कितें हसकत काय भरलाय तूं ती हसकत काय पयस करतलो समत जेजू तुका आपट्टे आसा जेजू तुका आपट्टे आसा एक घडी आमच्या दोळ्यांनी संपूर्ण तापया समेची सकत आमी अनुभव करया समेची पदवी आमी अनुभव करया वेळा समेची सकत आमी अनुभव करया ताची कृपा ताची सकत तुका स्पर्श करता कोणी रडोवन दी पडोवन दी कोणाकी पळय नाका तुमी जेजू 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 तुका आपोवन आसा कित्याक तुजें नांव ते हाताच्या ताळटाचें ताणें कांतलें आयजाय चॅप्टर 49:15-16 पळय ताची सकत पळय तो काकुळटार जावन आसा तो दयाळ जावन आसा तो मोगाळ इश्ट जावन आसा तो तुका सांडचोय ना तो तुका सोडचोय ना तुज्या लागीं तो आसा तुज्या लागीं तो आसा तुका गळोवन तुवें अस्वत रायलाय येदळ पर्यंत तुका बसोवंक जायनातलें उबें रावंक जायनातलें ते जेजून वरती सकत तुजें देंवयलां ताणें त्या जेजू गुलामान म्हणया वळा जेजू म्हाका आपयता म्हणून तुवें सगळें कश्ट तुजें दूख इराराय बेजाराय दनपराच्या वेळा ते जेजूच्या हातांत सरेंडर कर आनी म्हण ताची काकूत आमी जण एकले अनुभव करया ताची पदवी ताची सकत आमी जण अनुभव कर म्हणया वेळा जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वैसम्या जेजू वेंगेन ताच्या तोळगेता पंका म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता जेजू
जेजू तुका आपयता ज्या कष्टात ज्या समस्यांत आसाय जेजू तुका आपोवन आसायचे दिसा ज्या सिच्युएशनात तूं आयला त्या सिच्युएशनात जेजू तुका आपणूक आशेवन आसा वेंगेताच्या तो घेता पक्का म्हजी बक्षिता परत म्हणे जेजू म्हाका आपयता जेजू म्हाका आपयता वय सुन्याचें मोगान म्हाका पळयता दोनी हात आमच्या काळजाचे दवरया वेंगेताच्या तो घेता खंयच्याय सुवातेर आसा त्या सुवातेर जेजू तुका आपोवन आसा तुज्या विशयान ताका कळीत आसा वेंगेताच्या बक्षिता तुज्या विशयान ताका कळीत आसा खंयचे समस्या घेवन तूं आयला ह्या सुवातेर खंयचे दूख घेवन आयलाय तूं खंयचे अस्कत घेवन आयलाय खंयचे अडकळी घेवन आयलाय हे सगळें त्या सुम्याक कळीत आसा सगळें ते जेजू कळीत आसा Acts of Apostles chapter 2 verse 21 म्हणटा की सर्वेस्पराचें उलो मारतल्या सुम्याचें उलो मारतल्या हर एकला सुटका आनी सडवण मेळटली ह्या वेळा ताचें नांव ह्या दनपराचेर उलो मारया ताची सगळं धर्म करया सगळं बंद करी तो आमकां सुटका लाभून ह्या वेळा हर एक बंद आमकां सुटका लाभून दी आसमन इराराय कावजणी भिरांती तो सुटका लाभून ह्या वेळा वेंगेताच्या तो घेता वय जेजू पक्का म्हजी बक्षिता दोन्ही हात आमच्या वयर भार्या म्हज्या भक्तने कडे भर संपूर्ण आमच्या दोळ्यात आंबे आवळा जेजू गुलाम मार्या वळा जेजू गुलाम मार्या वळा आमच्या तोंड उक्तेवन जेजू गुलाम मार्या वळा सगळे आमी जेजू गुलाम मार्या मोगान तो तुमकां पळोवन आसा आमच्या भक्ता प्रमाणे तो आमचे व्यवहार करिना ताच्या दयाळ काकुळटेन आमकां तो वेंगे मारता आसा जेजू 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 म्हणून मागया वेळा जेजू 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 उला मारया ते जेजू कंटिन्यू उला मारा कोणी रडो दे बोंबार दे किडाच्यो कळांगे दे उपळे नाका जेजूच्या उला मारा सगळ्या वेळा ताचे सगळं दान बकर म्हणा वेळा जेजू तो मोगान तुमकां पळोवन आसा आमच्या भक्ता प्रमाणे व्यवहार करतलो देवच नाही आमचो तो मोगाळ इश्ट आनी काकूदार जावन आसा तो दया तो आमची वाट पळोवन आसा आमच्या समस्या तो आमकां परिहार करता आमच्या दान तुका तो पुसून करता आसा आमचे कष्ट हळू करता आसा आमचे उण्यापण तो पयस करता आसा आमची इरा पयस करता आसा ताची काकूत आमी अनुभव कर म्हणे सगळे वडतला म्हणे जेजू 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 सगळे सांगा म्हणून जेजू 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 Psalm chapter 18 verse 1 and 2 सगळे तू आमचं आसरो आमचं भरोसा तू आमचं जीव दाता Psalm 46 verse 1 2 3 म्हणता की देवाचे सगळं आमकां वेगमान आसा बळा ताची खातो ताची मजवी ताचे सगळं आमकां सगळ्यांना स्पर्श करून द्या बळा जेजू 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 Call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. जेजू जेजू एकच नाव मनुष्याचे सुटकेचे सर्वांचे बऱ्यापणाचे तारणाचे जेजू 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 जेजू
जेजू जेजू जेजू जेजू आणि हात नीट वैर मारा उला मारा कंटिन्यू उला मारा एक सगळं आमच्या जेजूच्या नावाचे सगळं आमच्या वळण होते एवढा मोल कंटिन्यू उला मारा आमच्या ताडून ते समस्या वैर बार आणि मोने आवडा जेजू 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 रते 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 जेजू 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 रिया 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 जेजू जेजू रिया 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 जेजू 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 तुझ्या पोटी समाधान लाभवते तुझ्या हाडाची दुःख नापास होते तुझ्या कुडी जेजू मला केले लाभवते आवडा सगळा कष्ट अनवरा हिरार आहे बेजार आहे आमका सोड सुद्धा आवडा जेजू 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 सगळे बोला म्हणून हालेलुया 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 शर्मांत मारिलन शंकर मारिलन जेजू तुम्ही ताई साध्या प्रियाचे सगळ्या काळाची अंतराची वाईट सगळं सगळ्या पिढीची पदवी वाईट पद्म सगळं आपला जाणीला सण पैसे देवला हालेलुया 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 हरी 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 हालेलुया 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 जेजू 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 दैवी सत्य वळून जेजू स्पर्श कर जेजू आपका अपोड जेजू आपका अपोड जेजू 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 तुझ्या स्पिरिट बोल जेजू जेजू आपका हात नाही आपका हात नाही जेजू आपका अपोड जेजू आपका अपोड जेजू आपका दान तुझा पुस्तक जेजू जेजू आपका दान तुझा पुस्तक जेजू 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 हालेलुया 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 जेजू माका पैता जेजू मोगान माका पळयता तुझ्या काकटी तुझ्या सगळ्या सत्य रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू म्हजी बक्षिता म्हाका आपय जेजू म्हजा अडकला परस जेजू म्हणटा म्हज्या पुता म्हज्या तुवें तूं म्हज्याच मोगाचो तूं म्हजेच जावन आसाय तूं म्हजेच जावन आसाय तूं म्हजेच जावन आसाय जेजू म्हाका आपयता जेजू म्हाका पळयता सुम्या मोगान म्हाका पळयता जेजूचे सकत तुम्ही अनुभव करते आसा त्या वेळा ताची पदवी तुम्ही अनुभव करते आसा तो घेता पाता म्हजी बक्षिता हालेलुया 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 म्हणजे मग न्हू एकदम अशें बसता थोड्या जाणांक एकदम अशें बसून उबें रावंक जायनासलें आनी प्रॉस्टेटीचे प्रॉब्लम आसता घडये घडये तुका वॉशरूम वचचें पडटालें जांफ्रो एकदम अशें बसता तुका कांयच प्रॉब्लम जावना सुमयेचे हजारपणां बसले आनी त्या सुमयेन तो गूण केलो अनुभव बोला कोणाक ते नीट हात वयर उबारया आनी सुमया साक्षी नीट हात वयर उबार ताळयो पेडो जायत्या लोकांचे आपडला हालेलुया हालेलुया थोड्या जाणांक इवन 12 भितर कितें खायचें नाजाल्यार एकदम घाम येता तकली गुंजल्यार बरी जाता हे तर म्हणचे बसता कांयच प्रॉब्लम तुका बुकी लागनात तितले सकत तुवें जिबितां सुमयान देवयला कोणाक तें नेट्ट हात वयर बरा जायत्य बाबण हालेलुया हालेलुया जरान ताळे पेटोवन जेजूक आमी अर्घ दिवया हालेलुया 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 त्या जाणां कंप्लीटली स्पॉन्डलायटीस प्रॉब्लम जाता म्हणल्यार तुज्या गोमट्यान दूख आसली लेफ्ट रायट ओडोवची न्ही आनी परतून थोड्या जाणां जेजून आतां आपडला ओडर हात उबारले न्ही आतां परतून ह्या मागण्याचे शिकोवण्याचे देवचित्र आयकत आसतना कोणाक ते नीट हात वयर बर म्हळ्यार 1 2 3 4 5 5 6 7 7 8
जायती भावणी आसा ताळयो पेटोवन आमी जेजूक अर्घा दिवया. हालेलुया. हालेलुया. बसया आमी कडेन. हालेलुया. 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 म्हज्या मगजच्या न्हू 1 घंट्या वयर या 2 घंट्या वयर चड वेळ बसूंक जायनातले. आज म्हज्या येदोळ मनशार बसलात, उबे रावलात, खंयची पाटीच्या गांठीन दूख ना या खंयची फोडाफोड ना. कोणाक ते नेट्टा तो बरा. कितली भावणी आसात म्हज्या मोगाचे. पळय देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक. हालेलुया. हालेलुया. तांतू 8 वर्सां तो पाटीच्या काणान दूख आसते. आज येदो मनशार कंप्लिटली जिजून बऱ्या केला. कोणाक ते 8 years. कितले वर्सां तो 8 वर्सां. आतां ऑलरायट आसा. बँड जावयात गे. प्रायज जाला. ताळयो पेटोवन आमी जेजूक अर्घा दिवया. हालेलुया. जायत्या भावणांक जेजून आयचे आपडला. हालेलुया. हालेलुया. म्हणजे मग न्हू आमचे इंटरसेशन डे आनी 24 hours विनवणी करन आसा. तशेंच आनी प्रत्येक दिना सुमार एक 16,000 लोक आज फाल्यां परवा 3 दीस उपास करन आसा. हालेलुया. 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 म्हणजे मग न्हू आमच्या बँड्रा लास्ट आमच्या हर एका ब्रेस्तारा मागणें आसा. एक भयण येवन म्हणा लागली की ब्रदर हांवें निश्चय केल्लो. हांवें निश्चय केलो म्हणल्यार तिच्या पुताचे पांयाचे व्हडले समस्ये ते लाखांनी एका भुरग्याक असले प्रॉब्लेम जावचे. म्हणल्यार ताची बोटाची हाडां ग्रोथ जायनातली. बोटाची हाडां मास मात ग्रोथ जातले, भितर हाडां ग्रोथ जायनातली. आनी लास्ट भुरगो 14 years भुरगो हँडिकॅप्ड जावन घरा बेड्डार हांतुळणार पडलो. आनी ह्या भयणीन अशें निर्धार केलो. हर एक दिन पर आमच्या मागणें आयकता, विस्वासान मागता आसा. हिणें अशें निर्धार केलो की आज समया म्हाका आसतो एकलोच पूत, दुसरी वाटच ना. तुवेंच म्हज्या भुरग्यांक बरेपण लाभयचें. दुसरी वाटच ना. जेरोमिया चॅप्टर 32:27 तिणें म्हळें हांव सर्वेस्प सगळ्या मनशाक सदैव तुका साध्य म्हणलें की तेंच ना. म्हज्या पुताची हाडां परतून ग्रोथ करूंक वाडोवंक तुका असाध्य म्हणलें की तेंच ना. हालेलुया. देवाक असाध्य म्हणलें कितें म्हणे आसा गे ना. कंटिन्यू ह्या भयणी विश्वास दवरून आनी म्हणा लागली की समया हांव वेताली कॅमेरा म्हाका रावून लायव्ह टेस्टमेंट दितालें. कित्याक म्हणल्यार म्हाका तुजी महिमा गाजोवंक जाय. हालेलुया. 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 लास्ट वीकान ती ब्रेस्तार आपल्या पुताक घेवन आयली. तुजो पूत इतलो टॉल आसा, मोठो आसा, धाट्टो मोठो इतलो सोबीत आसा. आनी होच भुरगो 1.5 म्हयनो हांतुळणार आसलो. हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाचे न्हू एक दीस आराधनाच्या वेळा तिणें रडोन दुकागळ मागा लागली, जेजू म्हज्या पुता हात लाय, आमकां आसरो ना सुम्या. 1.5 म्हयने तर म्हजो पूत हांतुळणार आसा. तुका साध्य म्हणलें की तेंच ना. मरोन घाण पडल्या कुडीक लाजरस जीव उठयले जाल्यार म्हज्या पुताक तुका बरें करूं साध्य आसा. जेजू हे जेजू म्हज्या मागणें आयक. आनी थोडास 3 वरांचें आराधना मुक्त जालें. 4 वरां भुरगो म्हणालो मम्मी म्हज्या पांयाक गाठाय आयिल्ल्या बरी आसा. हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाचे न्हू हो भुरगो हांवें हात धरले, सोलोंक लागलो आनी बोटां आनी तेजे मांस मात्र हाड ना. हो भुरगो सोलोंक लागलो सोलो भितर भायर सोलोंक लागलो. आनी एकदम ऑलरायट आसा. सांजेर भायर वचून सुरू केलें ताणें. एकदम कांय प्रॉब्लेम ना. आनी दुसऱ्या दिसा ताणें सगळो एक्सरे केलो. डॉक्टर शॉक. ताची हाडां वाडोवंक लागली. हालेलुया. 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 आमी नेक्स्ट वीकान घालतले ती टेस्टमनी. आमी तशेंच रेकॉर्डीक दवरला कित्याक ह्या दिसा आमकां टायम नासलो. भोव अपुर्बायची टेस्टमनी म्हज्या मोगाचे न्हू. पळया देवाक असाध्य म्हणलें की तेंच ना. हालेलुया. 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 देवाक असाध्य म्हणलें कितें म्हणे आसा गे ना. कित्याक हर एकडी देव विश्वास आनी काकुदर दुनिया आतां आमचे वयर उबारया. Psalm 121 जण एकले मी सांगाता म्हणून म्हणया आनी म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बात करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां. तूं भायर भितर सरता आसतना
कोण तुका राखतलो सर्वेच पोर तुका राखतलो कोण तुका राखतलो सर्वेच पोर आमच्या भुरग्याक कोण राखतलो सर्वेच आमच्या कुटुंबाच्या सणाक कोण राखतलो सर्वेच पोर. आमची भुरगीं जावं फुरो खंय रात भायर आसात ड्रग्सांक सांपडला सोऱ्याक सांपडला आमच्या भुरग्यांक कोण राखता सर्वेच पोर. तुम्ही बेस्ट दोळे उक्ते पळोवन पळोवन चार पटी भितर भायर भोंवते आसात हालेलुया हालेलुया रागच्या देवान हालेलुया हालेलुया रागच्या देवाक तुम्ही उलो मारा हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगच्या अनेक घडीत हांवें लास्ट टायम सांगला जावं फुरो एक बहीण आपलो भुरगो एक ड्रगेडीक आसा राती 2-3 वरां घरा येतालो म्हज्या मोगाचे न्हू ही कंटिन्यू मागणी आयकूंक लागली देवाची उतरां ती बळवंत जाली आनी भुरगो केदां मातशें घरा येना दिमी घालची आनी कांत काणूचे आनी कंटिन्यू वर्ड ऑफ गॉड तिणें रिपीट करूंक सुरू केलें हालेलुया हालेलुया तिणें एकच म्हणलें सोम्या ह्या भुरग्याक म्हाका राखोवंक जायना ह्या भुरग्या फाटल्यान म्हाका वचूंक जायना तुजे उतार जिवे आनी क्रियात्मक तुजे उतार आज म्हज्या भुरग्याक कंप्लिटली सुटका लाभयतले कोणाचे उतार देवाचे उतर हॅलो कोणाचे उतार देवाचे देवाचे उतार देवाचे उतार देवाचे उतार साम 119 वर्स 68 म्हणा पळय 68 पळय हा देव बरो आनी बरें ते हॅलो बरें ते करता. हर एक दिसा देव बरो आनी बरेंच देव तो करता हालेलुया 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 हालेलुया. बरो देव म्हज्या मोगाचे न्हू केदीस आमच्या जिवितांत वायट करिना पाड करिना हालेलुया हालेलुया. आनी परतून साम 119 आमकां म्हणटा की तुजे उतार म्हज्या जिविताक दिवो आनी पावलाक बोळ जावन आसा हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. आज हर एक दिसा आमी देवाची उतार नियाळया आमचे कोंत आमी भायर काडया आमचे कोंत भायर काडया म्हणलें की थोडे जाणां कोंत मेळना बा गी फास्ट आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो राज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवड मान बरे कृपया मरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम दे सदैव सैम फादर इश्श जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आमो बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मान बरे कृपया मरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम दे सदैव सैम फादर इश्श जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आमो बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपया मरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम दे सदैव सैम फादर इश्श जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आमो बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या सर्वता म्हज्या मोगाच्या ही आवय हर एका दिसा राती भुरगो केदाळा पर्यंत घरा येना तितून पर्यंत कंटिन्यू कांत करून देवाची वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासली एक दीस असो संभव आयलो की म्हज्या मोगाच्यान असो एक परिणाम त्या भुरग्या जिवितान घडलो की केदाळा घरा एंटर जालो ताजें जिवीत बदलूंक सुरू जालें हालेलुया कित्याक आवयच्या दोळांतली दुकां ताणें पळयली आवयच्या हातांतलें कोण ताणें पळयलें आवय कॉलकान पयलें इरिटेशन करताली कंटिन्यू सतोवन आसली ह्या फाटल्या एका हप्त्यांतून 15 दिसांतून आवय सतयना कित्याक म्हण चिंता आसतना ताका कळलें की म्हजी आवय मागणें करता हालेलुया आनी पूत घरा भितर आसता तिणें एकच म्हणलें देवा ह्या भुरग्याक तुवें म्हाका दिलाय आज हांव तुका उलो मारता कोणाक उलो मारता तुमकां भुरगीं कोणें दिल्ली कोणें दिल्ली कोणें दिल्ली बेश्टे म्हण तुमी टेंशन घेनासा हालेलुया हालेलुया वया ना तर आमी कोणाक उलो मारूंक जाय कोणाक उलो मारूंक जाय रसले ताणे रसनाराय उलो मारूं सिंपल म्हज्या मोगाच्यान वया न्ही वय आमी आज इतले कश्ट इतले टेंशनार बुडला की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 11ची वळी म्हणटा की आमकां तुमी खंत करचे सोण सोडा तुमी जाताय ना हालेलुया हांगा मात्र म्हणटात तुमी हालेलुया कितले खंत काडला रे आमच्यान कांयच करूंक जायना हालेलुया आमकां हर एकला वाड दाखोवची ताणेंच आमकां हर एकला साल्वर करचें ताणेंच आमचें जिवीत परिवर्तन करचें ताणेंच आज आमच्या भुरग्यांक बऱ्या वाट्यार हाडचें ताणेंच हालेलुया त्या खातीर रसनाराक आमी पूर्ण रितीन आराधन करी हालेलुया सो साम चॅप्टर 46 वर्स 7 पयलो मिस्तेर आमी सांगाता म्हणून सगळे कोण भायर काडले की ओके पयल्या मिस्तेर तुमचे बोट कोंतांत हात दवरा आनी सांगाता म्हणून म्हणूंक जाय साम चॅप्टर 46 वर्स 7 खंयचे ते दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव रायट गे उबे राव गे बसया हां चला उबे राव दोनी हात आमचे नीट वयर उबारी सगळी कोंत आमच्या हातांत आसूंकूच जाय कित्याक कोंत एक हातेर जावन आसा कोंत एक हातेर प्रेज
हालेलुया Hallelujah. आज दनपर कोणाच्या आता कोण ना कोण घ्या हालेलुया Hallelujah. दुनिया नेट वयर बरे दळ आमच्या दंप्या पहिलो मिस्तेर आम्ही खंयच्या समस्ये खातीर आयला खंयचे कश्ट घेवन आयला खंयचे दुखां इराराय बेजाराय असकत काय असमाधान घेवन आयला हे सगळे उण्यापण असकत काय इराराय बेजाराय सोम्याच्या हातान समर्पित कन दापटी पहिल्या मिस्त्रान सांगात म्हणून म्हणी आमी दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव वडतळान दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे नमान बरे कृपा मरलेले सुमित जे संगत आश्रम दे सदैव आज सदैव फॉदेश जेजो भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन प्रत्येक तरान हांगा येता आसतना कोणाकी कठीण वोंक असले म्हणल्यार बसूंक येवंक मन नातले आनी वोंके नेमते हांगा बसूंक मन नातले या म्हण बघतले बट येता म्हण अशें कंप्लिटली जिजून बरें पडला कोणाक ते नीट हात वयर बरें कोणाक ते ऑमिट जातले कंटिन्यू कोणाक नीट हात वयर बरो दोगा तेगा जाणां जिजून कंप्लिटली हात थेयला कोणाक ते वन आनीक कोण आसाय ते एक जण हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. दुसरो मिस्तेर आमी प्रत्येक तरान जेजू म्हाका उबारी आमच्या मोगाचे न्हू आयचे समागे दळभराचो सर्वेस आमच्या सवय जाकोबाचो देव आमचे कोटे आज माग्या समेची अगणी सकत तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या घराचेर कुटुंबाच्या सान्यांचेर तुझ्या जाग्याचेर आस्त बदकाचेर कितें बँकांत बॅलन्स ना पयशाचे समस्या जावं हे सगळें बंद कणिता जेजूस सुटका आनी सडवण लाबून दी ताची दैवीक काकूत आम्हा सर्वांची देवने येवन दी सगळ्या बंद कणिता जेजूस सुटका लाबून दी दोनी हात आमचे वयर उबारया आज तुवें घरचे कुटुंबाचे समस्ये इराराय बेजाराय असकत काय जेजूच्या हातान समर्पित कर वडात ताळ्यान दापटी सांगात म्हणून म्हणया दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळभरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळभरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळभरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे दळभराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे नमान बरे कृपा मरलेले सुमित जे संगता श्रेम दे सदैव आणि सदैव फॉदेश जेजो भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन तिसरो मिस्टर म्हणजे मगशन माग्या वेळा प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबाची जिवी जेजू म्हाका उबारया तुझ्या घोवाक तुझ्या बायलेक आणि प्रत्येक तरान आज तुमच्या गोबायलामध्ये सारकें ना जावं फ्रो झगडे मिसअंडरस्टँडींग खंयची संवयो आमच्या कुटुंबांत रिगला जावं फ्रो आमचे कुटुंब कंटिन्युअस कुटुंबांत मागोवंक जाय आरोधनान मागा दुका गळोवन कित्याक कितली कुटुंबां असमाधान आसात आज देवसरान असले बिवंप लागी आमच्या कुटुंबान घुसपट घालून घाला आज माग्य आमी आमचे कुटुंब पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर आमच्या कुटुंबांतले असकत काय असमाधान इराराय बेजाराय सगळें बंद कणिता जेजू आमकां सुटका लाबोवन दी हर एका बंद पासतना आमकां तो सुटका लाबोवन दी कोणाकी बितींग करता आसतना स्वास काडटा आसतना बोरीन दूख असले बट येदो मनशां आराधंक कंप्लिटली जेजून ह्या बोरींतली दूख पयस केलां आनी तुका बऱ्यापण लाभयलां कोणाक ते रिप पेन असले रिप पेन नीट हात वयर बरो कोणाक ते बऱ्यापण लाभयलां नीट एक रिप पेन राईट या लेफ्टाक इवन तुझ्या बोरीन ती कठीण दूख असते इवन श्वास करतना दुखतले बट आतां ना ती दूख नीट हात वयर बरा 1 2 3 3 4 5 सो मुखार असते मात्र कळटा ताळये पेटोवन आमी जेजूक अर्घा दिवया हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तिसरो मिस्तर माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या कुटुंबांतल्या सर सन्यांक सॉरी घोव बायलाक आमी जेजू मुखार उबार तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक जेजू मुखार उबार 3 दिसांनी आमचे भितर मनोस्ताप थंड मनोभेद
अडकळ्यो इराराय बेजाराय अस्कत ना पयस सावंदी सर्गींची सकत आमच्या कुटुंबात देवनी चित्र माग्या दोनी हात नीट वयर उभारया तुझ्या गवाक तुझ्या बायलेक जेजू म्हाका उबार नीट वयर उबार आनी माग्या वेळा सोमेची काकूत कंटिन्यू आज आमच्या कुटुंबांत मागणे आसतले पहिल्या दिसा आमच्या कुटुंबांतली अडकळ्यो ना पयस सावंदी सांगाता म्हणून वडा तळान म्हणूंक जाय म्हणया दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे नमान रेगर पेमरलेले सर्वेस नमान रेगर पेमरलेले समिति यसंगत आश्रम ते सदैव आणि सदैव फॉर द जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मिस्टर माग्या म्हज्या मोगाच्या ल्हान भुरग्यांक कितले आवय बापाय आपल्या ल्हान भुरग्यांक घेवन येयला हँडिकॅप जावन आसा जावं फ्रो कितले भुरगीं अस्क जालात पिड्यांत आसात कश्टान आसा दुकान आसात इरारान आसात सगळ्या असमाधानांत इरार येतावन ह्या भुरग्यांक सुटका मेळच्या खातीर संवसार भर असल्या मोतीन अस्कत असल्या ह्या भुरग्यांक जेजूच्या हातान उबारया दोनी हात वयर उबारया आमची भुरगीं शिकोंक अस्कत जाला आमची भुरगीं मोतीन अस्कत आसा जावं फ्रो हर एका भुरग्यांक आमची भुरगीं संवयेक सांपडलात आमची भुरगीं खंयचे वायट संवय बली जालात वायट फ्रेंडशिपा बली जालात आज एक सांगात म्हणे कुटुंब आमचो हजारो लोक त्या सुम्या उलो मारता आसतना तो देव हर एकल्यांची आमच्या मागणी आयकतलो आमच्या भुरग्यांक मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत असल्या भुरग्यांक तस जेजू साल्वार करून दी म्हणून सांगाता म्हणून म्हणया दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाको बसो देव आमचे कोटे नमान रेगर पेमरलेले समिति संगत आश्रम ते सदैव आणि सदैव फॉर द जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन पांचवो मिस्टर म्हज्या मोगाचेनो माग्या आज आमी जण एकल्यान पवित्र आत्म्यान बरच्या खातीर खंयच्या सक्त्यान बरच्या खातीर पवित्र आत्म्याच्या खंयच्या पवित्र आत्म्याच्या येदो मनशां जेजून तुमकां जायते बऱ्यापण लाभयला पळया म्हज्या सांजे भितर तुमी एकामेका साक्षीदार जातल्यात हालेलुया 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 दोनी हात आमचे वयर उबारया माग्या म्हज्या मोगाचेनो समेची दैवी सकत आमचे देवन उचेतेर पवित्र आत्म्याची दैवी सकत आम्हा सर्वांचे देवन उचेतेर हर एक बंदकणितान वायट जावन तस जेजू आमकां राखून दी सांबाळून वडाताना म्हणे आमी दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाका बसो देव आमचे कोटे नमान रेगर पेमरले समिति संगत आश्रम ते सदैव फॉर द जेजू भगवंती मरिया देवाचे मे आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Sahara